सिलिंडर उबाक पयल्यार जड जड लागता, तागडेर घाल्यार जड दिसता म्हूण हालोवन पळयल्यार भितर खंय उदक. खुबशे फाटी लोक म्हणटात की व्हांवत्या गंगेक हात धुवन घेवपाक जाय म्हूण. काही लोक आसात ते हातूय धुयतात, पांय धुतात आनी कपडेय धुयतात. भले ही गंगा दुशीत जावं पूण तो निवळ जाता. हो आमचो गॅसाचो सिलिंडर. गॅसाचो सिलिंडर घेता तेन्ना ताजो वेट 29.9 kg आसपाक जाय आनी जेन्ना तो सोंपता तेन्ना खाली सिलिंडराचो वेट 14.2 उरपाक जाय. जेन्ना आमचो रांदता रांदता सिलिंडरचो गॅस सोंपलो तेन्ना चेंज करया म्हूण तांणी चेंज करपाक गेले जाल्यार हो जड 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 लागता. सोंपलो आनी जड कसो लागता म्हूण तांणी पळयलो जाल्यार सगळो खंय उदकाचो आवाज येता कचो कचो करून. उदक भरला काय कितें म्हूण कांय कळना. म्हणून तांणी वेट करून पळयलो जाल्यार तो 14.2 kg आसपाचो. तो तुमी पळोवपाक शकता पळय ही तागडी इलेक्ट्रॉनीक 17.350 आसा. ताका लागून ताका डावट मारिल्ल्यान तांणी तुरंत आमची स्कीम आसा इन गोवा तुमच्या दारी, ह्या इन गोवाक तांणी फोन केला आनी हांव तांच्या दारी सद्या आयिल्लो आसा. ते कितें म्हणटात तें आमी पळोवया. विश्वास प्रभू गांवकर मालवाडा पैंगीण हांगचो. म्हगेलो गॅस सिलिंडर 1.5 म्हयनो सुमार येता पूण म्हाका आयलो तो म्हयनोभर सुमार आयलो. हांव बरोवन दवरतां. 8 तारखेक लायिल्लो, 20 तारखेक काबार जालो. ह्या एप्रिलाच्या मार्चाचे 8 तारखेक लायिल्लो, एप्रिलाचे 20 तारखेक काबार जालो. म्हणून अरे म्हयनोभर कसो आयलो बायल म्हणजे जाल्यार बेगीन सोंपलो आमगे सिलिंडर म्हणून हांव बेश्टो तो हालयलो वचून. पयल्यार तो सिलिंडराक उदक आशिल्लें आनी कचो कचो करून हालता तातूंत भितर उदक आसा कित्याक सिलिंडर सामको काबार जाला. सिलिंडराचो गॅस चलना म्हणटकीर हांवें मागीर म्हळें अरे तें उदक कशें आहा म्हणून हांव ताका प्रदीप प्रभुदेसाय म्हूण सांगपाक गेलो त्या गॅस एजन्सीक. तेन्ना तो म्हणटालो ना ती कंपनीक कळय म्हणटालो. तेन्ना कंपनीक कशें कळोवप आमी, आमकां तें आयडिया ना कंपनीक कळोवपाची. म्हणून गॅसीचो उरता कितें वेट सबंद गॅस भरल्यार 29.9 उरपाक जाय आनी रिकाम सिलिंडर 14.4 उरपाक जाय. तो आतां रिकाम सिलिंडर आसा 17.300 आहा रिकाम सिलिंडर. तो 14.200 उरपाक जाय. तो 17.300 आहा. मागीर इतलो आमकां गॅसीचें हें जालें, कमी जालें. गॅस तुटवडालो. तातूंत आतां उदक आसा कितें आसा खबर ना पूण हालयल्यार उदका सारको आवाज येता भितर आनी गॅस तातूंत कांय ना. म्हणटकीर आतां कितें करपाचें लोकांक कांय कळना. गॅस चल्लो म्हणटकीर लोक काडून दिता सिलिंडर पूण तातूंत भितर हालोवन बी पळयनात. तातूंत उदक आसा कितें आसा आमकां खबर ना पूण हालयल्यार उदका सारको आवाज येता. हाची चवकशी चवकशी जावची आनी हें रोखडें हें करचें. म्हाका दुसरो सिलिंडर घेवपा जाय. दुसरो सिलिंडर हांव कसो घेतलो हो सिलिंडर दिवच पडलो. म्हाका चल्लो म्हणटा दुसरो घेवपाक पडलो. हो दवरपाक मेळना म्हाका. कितें करपाचें हें म्हाका मातशें हें करचें. मालवाडा पैंगीण काणकोण गोवा हांगा एकट्या ग्रस्तान गॅस सिलिंडर घेवन लायलो आनी बेगीन सोंपलो कित्याक म्हणून ताका डावट पडलो आनी ताणें कनेक्शन सायडीक काडलें आनी सिलिंडर उबाक पयल्यार जड जड लागता, तागडेर घाल्यार जड दिसता म्हूण हालोवन पळयल्यार भितर खंय उदक. खुबशे फाटी लोक म्हणटात की व्हांवत्या गंगेक हात धुवन घेवपाक जाय म्हूण. काही लोक आसात ते हातूय धुयतात, पांय धुतात आनी कपडेय धुयतात. भले ही गंगा दुशीत जावं पूण तो निवळ जाता. आतां तुमी गोंयांत पळयतात कोण तरी एक्सिडंटान मेलो जाल्यार तागेले कोण तरी येता सरपळी चोरता, कोण तरी येता पयशे चोरता, कोण तरी गाडयेन मौल्यवान वस्तू उरल्यार चोरता. म्हळ्यार तो कोण मेला किंवा उरला कोणाक पडिल्लें ना. तशेंच आतां गॅस सिलिंडरा जालां काय कितें म्हूण ताका आतां डावट संशय. कारण आमी आतां पळयतात की सद्या सिलिंडर शॉर्टेज आसात आनी ताका लागून सिलिंडराचे गॅसाची चोरी जावप, उदकूय भरता काय कोण जाणा. आनी आमी खुबशे व्हिडियो पळयतात की चोरी जाल्ले पूण उदकाचो व्हिडियो पळयलो ना. जेन्ना म्हाका फोन आयलो तेन्ना आमच्या इन गोवा तुमच्या दारी स्कीम आशिल्ल्या कारणान हांव तुरंत हांगा येवन दाखल जालो आनी पळय जाल्यार खरी खबर ताणें म्हाका वेट बीट करून दाखयलो. आतां हें चल्लां तरी कितें म्हूण कांय कळना. ऑथॉरिटी व्हडली लक्ष घालना काय कितें हेंय बी कळना. आनी खंय तरी नाडपण सुरू जालां आनी हें नाडपण खंय तरी स्टॉप करपाक जाय म्हूण तांचो प्रयास आशिल्लो आनी आमचोय बी आसा लोकांच्या नजरेक येवचें म्हणून हो व्हिडियो केला. हातूंत कितें सत्य आसा आनी कितें ना तें सरकारान सोदून काडपाची गरज आसा, FDA काडपाची आसा. पूण खंय तरी गोंयांक
गोंयकारांक लुटली वता काय कितें हें बी पळोवपाची तितलीच गरज आसा. खरें म्हणटा जाल्यार एफडीएन येवन प्रत्येक कडेन चॅक करपाक जाय, खंय तरी धाडी घालपाक जाय. पूण तशें नॉर्थ गोवा व्हडलें दिसना, सावथ गोवा दिसता, नॉर्थाक दिसना. ताका लागून पब्लीक डिमांड करता की कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा तांणी नॉर्थाक सावथाक येवचें, जशें नॉर्थाक चलप तशें सावथाक येवचें आनीक खुबशे कडेन चवकशी करच्यो आनी काही गोडन बी चॅक करचें. कारण अशें बी आयकता की गोडनान सिलिंडर सुद्दां उरून आमचे कडेन स्टॉक ना, 4 दिसांनी यो, 8 दिसांनी यो, आनी भायले भायर काही लोकांक स्टॉक दिल्लो वता अशें म्हूण काही लोकांनी आरोप केल्लो. पूण काही लोक कॅमेऱ्या मुखार येवपाक तयार ना, कारण आमची सतवणूक जातली म्हूण लोक भितात. ताका लागून हांव लोकांक अपील बी करता की भिनाकात, कायद्यान उलोवप हो आमचो हक. कारण आमी जी वस्त विकती घेतात ती आमकां वेवस्थीत आनी सारकी मेळप हो आमचो हक्क आसा. आनी हक्काक लागून लडप हो गुन्नो न्ही, हो कायद्या लागून सगळ्यांनी लडपाक जाय. आमी जर लडनाशिल्ले जाल्यार आमकां स्वातंत्र्य बी मेळनाशिल्लें. आमी स्वातंत्र्य घेतना सुद्दां लडून घेतलां आनी आतां तुमगेलें जें लडपाचें आसा तें चालू दवरात. आवाज उठयले शिवाय न्याय मेळचो ना इतलें शुअर. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.